आमच्या गोंयांत राजकारण तर बरें चलतलें. आमकां स्ट्रॉंग गव्हर्मेंट आसूंक जायो आनी तसोच स्ट्रॉंग ऑपोजिशनूय आसपा जाय. पूण आतां हे गेले ते 2 इलेक्शनाक सावन आमी दिश्टी पडटा की गोंयांत ऑपोजिशन ना जालां. 2017 इलेक्शनाक काँग्रेस मेजॉरिटी मेळ्ळी, पूण तेंचे कडेन सरकार घडोवन जावंक ना. BJPन सरकार घडलो आनी टर्म काबार जावचे फुडें सगळे काँग्रेस आमदार आसलो ते मोस्ट ऑफ देम BJPन पावले, ऑलमोस्ट ऑल ऑफ देम. हे फावटी इलेक्शन जालें, 6 म्हयन्यां भितर काँग्रेसाचे 11 जाण आमदार BJPन गेले. आनीक लॉजीक डिफेक्शन करपाक सांगताय ते फॉर डेव्हलपमेंट वर्क म्हूण. हेज्या पयलें जायते गोंयांत सरकार जाले आनी गोंयांत जायतो डेव्हलपमेंट जालो. आमदार सरकाराकूय आसले, ऑपोजिशनाकूय आसले. हांव एक तेंपा आमदार आनी हांव ऑपोजिशन आसलो. आमी कोण काम जावपा जाय म्हूण सरकाराक आहा ते पाटी वचोनाय. पूण हें आतां न्यू ट्रेंड जालां गोंयांत. ऑपोजिशनाक रावपाक कोण तयार ना, कित्याक आमदारांक जाय पयशे करपाक. आमदारांक ऑपोजिशनाक रावल्यार पयशे जायनाय, काम जायना मोठे एक्सक्यूज. कित्याक सगळेच एक सायडी आसपा जायना. आख्खे संवसाराक लोकशाही म्हणजे गव्हर्मेंट एंड ऑपोजिशन आसता. पूण गोंयांत अनफॉर्च्युनेटली सगळे डेव्हलपमेंट वर्क काम जावपा जाय म्हणटा आनी गव्हर्मेंट सायड वयताय. आनी कॉन्सिक्वन्स जालां अशें की कितें गांवांत प्रश्न आहाय, डिफिकल्टी आहाय, त्यो सरकारा बोगले दवरपाक कोण तयार ना. आतां सद्याक 5 जाण आमदार ऑपोजिशन आहाय, 3 जाण काँग्रेसाचे, 2 जाण आपाचे. ते दे आर डुईंग देअर वर्क, बट दॅट इज नॉट सफिशियंट. सबस्टान्शियल ऑपोजिशन आसपा जाय. आनी हें जावपाक गोंयांत कारण काँग्रेस, BJPनूय. कित्याक काँग्रेसान सारकी मांडावळ पेडे केली पयलींसून. तेंगेले आमदार आहाय तांकां बाबा कितें कात तें खबर ना. ते फकत इलेक्शन जिखपा जाय म्हूण तांकां तिकेट दिताय. जिकोत्रीक ते आमगे कोंकणी भाशेन म्हळ्यार गोरवांक पयले पोरपाय म्हूण सुटाले, ते भाशेन तेंगे आमदारांक पोरपाय सुटाय. ते हूंय ग्रीन तोंड मेट्टींग हापा वयताय. आनी दीस इज द सिट्युएशन. आनी हें काँग्रेसाचें पयलेसून 1963 वर्साक पयलीं इलेक्शन जालीं गोंयांत. आनी तेन्ना काँग्रेसाचो लिडर गोंयांत पुरुषोत्तम काकोडकर. आनी हे पुरुषोत्तम काकोडकराक गोंयांत कोणाची ओळख ना आनी ते गोंयकार कोण वळखना आनी तो गोंयचो लिडरूय न्ही. पूण तो लिडर केस जालो, तो दिल्ली आसतालो आनी तो दिल्लीक नेहरूगे घरांतूं रावतालो सारको, तेंगेलो होममॅन. आनी तो तेका व्हेरी क्लोज टू नेहरू आनी व्हेरी क्लोज टू इंदिरा गांधी. तो थिंगा वळ जाल्लो म्हणल्यार जाता. पूण जालें कितें, नेहरू तांकां तो सारको क्लोज जाल्लो म्हूण तेणें काडलो पुरुषोत्तमाक प्रेजिडंट केलो. आनी तेणें चोवना बाबा हो पुरुषोत्तम म्हणटा ताका गोंयांत कितें किंमत आहा, गोंयकार ताका वळखता, तो गोंयचो लिडर, हें कांय चोवना. इलेक्शन जालें, काँग्रेस जालें 30 सिटांनी डिपॉझीट जप्त. 1 सिटांक काँग्रेसाक डिपॉझीट मेळूं ना. मागीर नेहरू गोंय आयलो आनी म्हळ्यार गोवा का लोक अजीब हाय. गोवा का लोक अजीब ना, गोंयकारूच अजीब नेहरू. कित्याक हे चमचा आहाय तांकां प्रेजिडंट केलो देखून. आनी दीस इज द प्रॉब्लेम. पुरुषोत्तम काकोडकर विथ नो बॅकिंग इन गोवा, merely because of his closeness to the Nehru family, was made president and Congress was completely wiped out in Goa. आनी काँग्रेस अजून लिसांव शिकूना. काँग्रेसा फाटल्यान तेंगे आतां तेंगेल तिकेट तेंगेल कोण चमचागिरी कोताय, कोण काँग्रेसा बरे आहाय तांकां तिकेट दिताय ते. आमगेल शांताराम नायक, he was a good friend, good colleague, and I will not say a bad man. He was a really hardcore congressman. तेकाय तिकेट मेळटाली कित्याक तो काँग्रेसाचे पार्टी लिडरांक गोटे आहलो म्हूण. नॉट बिकॉज ही डिजर्वड इट, ही मे हॅव डिजर्वड इट, बट ते काँग्रेसा कडेन सोनिया गांधी कडेन गोट म्हूण तेका तिकेट दिल्यो. मागीर आमगे बाब लुईस इनवालेर, तो तेका हांव आतां इतले 15-20 वर्सां आवय सायबा सारकी सोनिया गांधी म्हणून सायबिणी तो उलयता ती बाय, आवय मॅडम, आवय दीस दॅट सारको पांय पडपा थिंग वचून दीसभर सोनिया गांधी पांय पडटालो. आनी कितें म्हणपा जायनासलें सोनिया गांधी, शी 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 आवयच म्हणटालो. सडनली 1 वरस फाटीं 1.5 वरस फाटीं न्यूज पेपर रिपोर्ट की लुईसीन काँग्रेस सोडून रिजायन जालो आनी MLA रिजायन जालो आनी TMC जॉयन जालो म्हूण. आनी TMCन तेका रोखडोच MP केलो राज्यसभा. हो मनीस इतलो सोनिया गांधीक आनी काँग्रेसाक आनी राहुल गांधीक क्लोज जाल्लो
म्हाका आजून तकलें वचना हांव केस सोडलें म्हूण, पूण हो इतलोय मनीस सेल्फीश ऑल्सो. ते वाटेन सोनिया गांधीन ममता बॅनर्जीन राज्यसभा आस दाखयली, तो हेंचे फंड मारलो ते वाटेन गेलो. पूण फायनली TMC कळ्ळें आनी म्हाका उगडास आहा TMC लुईजीन जॉयन जालो तेन्ना TMCचे कितले मनीस म्हाका मेळपा येयले. तेंगे हेजे ते कितें ते प्रशांत किशोरागे ते कितें आहलो ते इलेक्शन कमिटी ते सगळ्या गोंया इन्चार्ज ते कितले पाटी म्हजे बोगलेन बसता. एक दीस पयलो पाटी येयलो एक ऋषी सिंग म्हूण येयलो आनी म्हाका सांगपा लागलो लुईजीन TMC जॉयन जाता. अब्बा म्हळें लुईजीन TMC जॉयन जाता हें म्हाका दिसना, तो सारको क्लोज मरे सोनिया गांधी. ना जालें म्हणून लागलो तेका MP कोताय. आनी पूण आनी हांवें स्ट्रेट अवे सांगलें तेका दॅट इज अ रॉंग चॉयस म्हूण. लुईजीन फालेराक गोंयांत आतां पयलो आहलो ते भाशेन रेस्पेक्ट ना. पीपल हॅव सीन थ्रू हिज गेम आनी तुमी त्याक गेले तो तुमगेले TMC गोंयांत काबार जातली म्हूण तो सोचयलो म्हाका आनी तो गेलो. मागीर आनी एक पाटी येयलो पूण तुमी त्याक कित्याक गेला. आमकां म्हणून लागलो तो नॉर्थ इस्ट इंडियेक शिरी पडटा म्हूण गेला. तो म्हणून लागलो काँग्रेसाक गेलो ऑब्जर्वर नॉर्थ इस्ट इंडियेक नागालँड मिझोराम मेघालय त्रिपुरा मणिपूर थिंगा आनी त्याक थिंगा जाय तें पूल आहा ते पासत गेला. हांव म्हणलें बरें म्हाका खबर ना म्हणलें त्याक थिंग पूल आहा कितें आहा ती. पूण गोंयांत तो नेगेटीव जातलो आनी ते पोत्तून म्हजी बोगली येवप. आनी फायनली म्हाका ऋषी सिंगान सांगलें बाबा तूं सांग तें सारकें आहा म्हूण गोंयांत लुईजीनान नेगेटीव लुईजीनान घेवन आमी गोंया येवपाक व्हडलो मिस्टेक केलो म्हूण व्हेरी क्लियरली तेणें म्हाका सांगिल्लें. मागीर तेणें ताका फातोर्डा बस म्हणलो तो बसना म्हणलो जायत जालें. सो ऑल सॅड एंड डन निमाणे कडेन लुईजीन MP जालो. आनी मागीर तांकां आतां फास्ट लेटस्ट इलेक्शन जाली मेघालया वा समवेर इन नॉर्थ इस्ट इंडिया. तेन्ना तें कळोन येयलें लुईजीना थिंग बोगले घेवन लोकांक त्या काँग्रेस लिडरान सांगिल्लें तांकां लुईजीनाक घेवन हिंगे नाका. लुईजीनाक आमी हिंगा कोण ट्रस्ट कोनाय. तेगेलो बरो रेकॉर्ड आहा हिंगा तो रेकॉर्ड फायद्या पडपा न्ही. ते पासत लुईजीनाक तेणी नॉर्थ इस्टा व्हरोना आनी TMC जाले काबार थिंगा. TMCक चिंता तें जावं ना. सो फायनली TMCन तेका रिजायन करूंक लायलो आनी तो आतां रिजायन जालो. आनी आतां आयकूं येता तो आतां होम कमींग करपा आहा म्हूण. हे पळय काँग्रेस आहाय ते सारके दुर्दिऱ्या भाशेन कोताय. लुईजीनाक तेणें तर होम कमींग केलें ते सारके शेमलेस म्हूण प्रूव जाले. आनी म्हाका दिसता लोकूय प्रूव दाखयतलो की बाबा हे काँग्रेसाक शेमलेस आनी एक मुखार चान्स ना म्हूण. जो तर म्हाका हांव काँग्रेसाचे सदां विरोध आनी हांव आतां काँग्रेसा सपोर्टर न्ही पूण एट द सेम टायम म्हाका दिसता की गोंयांत तर बरें जातलें. दोन पॉलिटिकल पार्टी स्ट्रॉंग आसपा जाय आनी काँग्रेसान दाखोवन दिलां ती तेंगेलें तांकां पार्टी घोडपाचें हिंगा दवरपाचें कांय ना म्हूण. कित्याक तेंगेली पार्टी येताय आनी आमदार वयताय. बट एट द सेम टायम रिजनल पार्टी आमी ट्राय केली म्हाका खबर आहा. रिजनल पार्टी केली आमचे कडेन फिनान्स आसना आनी फिनान्स ना म्हणटकूच लोक तुमचे बारबर येयना. आमी जाय ट्राय मारली वी डिडंट गेट मच सपोर्ट. आतां काँग्रेसाचो गोंयांत लिडर प्रेसिडेंट पाटकर म्हूण आहा. हांव पाटकर आय डोंट नो हिम मच एंड आय हॅव नथींग नो कमेंट्स ऑन हिम. बट सेंटराकूय काँग्रेसा प्रेसिडेंट आतां खरगे आहा. पूण प्रेसिडेंट खरगे तो नामकां वास्ते फॉर ऑल पर्पजीस राहुल गांधी कंट्रोल्स द पार्टी वी ऑल नो दॅट. आनी गोंयांतूय तेंच पाटकर प्रेसिडेंट पूण पार्टी चलयता गिरीश चोडणकर. आनी गिरीश चोडणकर इज मॉडर्न डे पुरुषोत्तम काकोडकर. तो तेंकोर गोट थिंगा राहुला कडेन आनी राहुलाक जाय फकत आपणाक गेले सारके गोट्या ते मनशाक हिंगा पार्टी दिवपाची. बट अनफॉर्च्युनेटली गिरीश चोडणकर इज लायक पुरुषोत्तम काकोडकर तेका हिंग सपोर्ट ना. तो कोण भंडारी समाज म्हणून तेका भंडारी समाजाचो जायत पूण तो भंडारी समाज लिडर न्ही. तेका कोण भंडारी समाज लिडर म्हूण मानना आनी कोण लोकूय मानना. सो तुमी असो मनशांक पार्टी दिताय आनी ही पार्टी तुमची पार्टी कशी स्ट्रॉंग जातली. तुमकां तर गोंयांत स्ट्रॉंग करपा जाय. एक बरो स्ट्रॉंग पावरफूल लिडर जायो. आनी म्हाका जाल्यार आतां काँग्रेसांत कोण स्ट्रॉंग पावरफूल लिडर दिश्टी पडना. आतां आमगेले युरी आलेमांव चार्ल्स कार्लोस आल्वारीस फेरेर आनी आमगेले हो आहाय कोण ते अल्टोन दे आर MLAs एंड एज ऑफ नाव तेंगेले परफॉर्मन्स बरें आसा. बट काँग्रेस नीड्स अ ऑल गोवा लिडर हू वील बी एबल टू ऑर्गनायज एवरीथींग आनी मुखार वचपाक. आतां काँग्रेसान म्हाका असलो कोण दिश्टी पडना. असलो एकूच गोंयांत तेसलो काँग्रेसा शिरी पडपाचो एकूच लिडर आहा आनी तो फॉर्मर काँग्रेसमॅन आनी तो गिरीशान तेका काँग्रेसांतलो धांडायलो तो विजय सरदेसाय. दीस इज द रियलिटी वी ऑल नो. आतां विजय सरदेसाय काँग्रेसां येतलो ना येतलो ती म्हाका खबर ना. विजय तेगेलो एटिट्यूड आनी तेगेली आयडियोलॉजी सदां काँग्रेसाची हांव वळखता तेका ते भाशेन. आनीक विजयाकूय म्हाका सांगपा जाय की बाबा आमी
रिजनल पार्टी जायत्यो ट्राय केल्यो. गोंयांत रिजनल पार्टींक व्हडलो होप ना आनी विजयानूय चोयलें. सो म्हाका दिसता विजय शूड बी पार्ट ऑफ अ लार्जर पार्टी, लार्जर नॅशनल पार्टी. आनी मे बी जो तर काँग्रेसाक वयर चडपा जाय, रिवायव जावपा जाय, तांकां एक बरो लिडर गोंयांत मेळ्ळो जाल्यार विजयीच. कित्याक विजयाक दम आहा. विजय इज व्हेरी वोकल आनी नॉलेज आहा. आनीक वॉट एवर लिडर रिक्वायर्स विजय हेज इट. लोक जायत म्हणटले तो BJP वयता, हिंग वयता, BJP गेले, आयकूं येतलेंच. पूण गोंयांत एकूय लिडर ना BJP वचना तेसलो. आज व्हडले लिडर कॅथलीक गेले BJP काँग्रेस सोड. सो विजय BJP वयतलो ना वयतलो, आय एम नॉट इन द पोजिशन टू से दॅट. पूण आज देर इज हार्डली अ डिफरन्स बिटवीन लिडर. ते जाय त्या हिंग वयताय, नाक त्या हिंग येताय. आनी म्हाका दिसता विजय BJP वचपाक व्हेरी डिफिकल्ट. बिकॉज विजय मातशें एम्बिशन आसतलें बरें वयर वचपाचें. तें BJPन चान्स ना. जो तर विजय काँग्रेसांत येयलो आनी काँग्रेसाक हातीन घेयलें तेन्ना विजय ऑटोमॅटिकली नॅचरल लिडर जातलो पार्टीचो. आतां काँग्रेस ते घेता वोट घेता तें तेणें चोयन घेवपाचें. अदरवायज म्हाका गोंयांत आनीक एक पूण पावरफूल लिडर दिसची पडना. आनी म्हाका जाय की गोंयांत एक स्ट्रॉंग ड्युएलिटी, एक काँग्रेस एक BJP, एक आनी कोणूच. जो काँग्रेसाक जायना काँग्रेस हिंगा डिजॉल्व करून धाडपाचें आनी आनीक न्यू कितें जालें एक स्ट्रॉंग फोर्स करपाचो वॉट एवर. नाव मुगे भाशेन आप इज नॉट एन ऑल्टरनेटीव एज ऑफ नाव. कित्याक तेंगेलें तें म्हाका दिसता ते BJP तेंगे आयडियोलॉजी BJP भाशेनूच ते पासत गोंयांत आप आनी फायदो ना. सो कितें जाल्यार करपा जाय की गोंयांत एक स्ट्रॉंग गव्हर्मेंट आनी स्ट्रॉंग ऑपोजिशन आसपा जाय. सो काँग्रेसाक तो दिसता आतां पार्लियामेंट इलेक्शन आहाय, तांकां दिसता की तेणी सावथ जिखपा जाय म्हणजे तेंगे सीट. दे हॅव टू गेट ऑल पार्टीज टुगेदर. दे हॅव फर्स्ट ऑफ ऑल स्ट्रॉंग लिडर, समवन लायक विजय सरदेसाय. तें तर केल्यारय तांकां चान्स आहा. अदरवायज हे फावटी काँग्रेस सारके दोन वयतले आनी एक फावटीन काँग्रेस दोन गेले जाल्यार गोंयकारांक गोळे दिश्ट पडटलें की बाबा हे फावटीक आमगे हें काँग्रेसान चलपाना मुखार. आमी एक बरी न्यू कितें पॉलिटिकल पार्टी वो खंयचें जाल्यार ऑर्गनायजेशन करपाचें आनी मुखार वचपाचें. आमी हें जायना जाल्यार आमी अशें उरतले.